हांव चार्ल्स फर्नांडीस बेनावलीचो आम आदमीचो कोऑर्डिनेटर. तुमकां सगळ्यांक देव बरी सांग जावन दिता. आयज आमी हो सगळो ग्रुप म्हज्या सांगाताक बसून आसत तो सगळे आमी बाब वेंजी विवेकासाचे कोऑर्डिनेटर्स, बेनावली कॉन्स्टिट्युएन्सीचे कोऑर्डिनेटर्स. आमी आयज हांगा हाजीर जावपाचे मेन हेतू म्हणल्यार बाब वेंजी तुमची कामां करीत आसा आनी जायत्या लोकांक ही कामां कसली कामां जाल्यार ती चडशी लोकांक खबर ना. ते कामांचो विशय, ते कामां कसली कामां जाल्यार ती तुमचे मुखार आमचो एक कोऑर्डिनेटर तुमचे मुखार दवरतलो. भाव भयणीनो, तुम्ही सगळे जाणात डिसेंबराचे 13 तारखेर ZP इलेक्शनाचे सगळी अनाउन्समेंट जाला म्हणून. आणि तेच पासत आमी बाब वेंजी विवेकाचा सांगाताक हे इलेक्शनाक फुडें वचोंक आनी कशी बरी तयारी करूंक आनी कितें काम केलां आनी कितें उरलां तें तुमकां आमचे सगळे कोऑर्डिनेटर तुमकां माहिती दितले. आमचे कोऑर्डिनेटर जावन आसा कावेलसूचो बाब क्लायड, तशेंच आमचे मदीं आसा कार्मानाचो कोऑर्डिनेटर बाय वेनिसिया, ओलिंचो कोऑर्डिनेटर बाय मारिया, वार्काचो कोऑर्डिनेटर बाब गॅबी, उल्वाचो कोऑर्डिनेटर बाब मिनीन आनी तसोच सेरावलीचो कोऑर्डिनेटर बाब केविन द फार्मर. हे आता थोड्याच वेळान आपले व्ह्यूज आमी कसली कामां केल्यात, तुमची कामां बाब वेंजीन केल्यात ते तुमकां तुमचे मुखार दाखोवन दितले. आता पयलो तुमचे मुखार दवरता बाब कावेलसो बाब क्लायड, कावेलसूचो कोऑर्डिनेटर. गुड इवनिंग सगळ्यांक. हांव क्लायड फर्नांडीस, कोऑर्डिनेटर फॉर आम आदमी पार्टी कावेलसी गांवचो. आनी हे सगळे कोऑर्डिनेटर बराबर आमी हे सगळे आमचे आम आदमी पार्टीचे इलेक्शनाचे तयारी करपाक ZPचे जी थारायल्या डिसेंबराच्या 13 तारखेर हेचेर आमी विशय घेतल्यात आनी ते आमकां तुमच्या मुखार हाडपाक आता आमी तयारी केल्या. पयले सुवातेर आमी सगळे कोऑर्डिनेटर एक जावन आम आदमी पार्टी गोट केलेली आसा आनी ही आमी अशीच दवरतले म्हणून आमी एक आश्वासन घेताय. तशेंच आमी सगळ्यांनी एक जावन बाब हेंझल, तशेंच MLA वेंसी वेगस आनी जोजो पिमेंता हाका निवडून हाडलो आनी तेणी साबार कामां आमची केली आनी जायती कामां उरलेली आसात करपाची. ही कामां म्हणजे डेव्हलपमेंट जो पळय जाला, जावं ते इगोर्जीन, जावं ते इस्कॉलान शेडी घालपाचे ग्राउंडार, तशेंच बांये उसपिवपाचे, तशेंच गायरे उसपिवपाचे, तशें साबार आसात. पूण हांवें तें सांगता आता आमची ही मुखार आसा ती पोवची जाल्यार हांव एक टॅक्सी ड्रायव्हर आनी जितले कोस्टल बेल्टाक बिझनेस आहा ती आज बिझनेसां सगळी आमकां आम आदमी पार्टीक एक बरें व्हडलें नांव दितात. कित्याक आयज पासून कसले लफडे ना, जावं ते शेकांनी जावं टॅक्सी हितून तेणे जायते आमचे टॅक्सीचे इश्यू मुखार सोडून आमकां जायतो आदार केला. तशेंच तो एक आमचो एक सोल्जर बाब वेंजी वेगस आमचो एक सोल्जर आनी आमी ताचे बरोबर आहा आनी हे झूज आमचे आम आदमी पार्टीचे इलेक्शनाचे झूज आमी फुडें व्हरतले सगळे एकठांय जावन. आनी आज पासून जितले पळय आहा आमचे आम आदमी पार्टीचे व्हॉलंटियर आसात ते सगळे एकूच आहा. अजून आमचो कोण पुसून आमचे चडसो पयस घेवप वचोंक ना. तशेंच आमचे ऑपॉर्च्युनिटीज फॉर कोऑर्डिनेटर्स जी तुका तरी कापोस्ताज आहा कसलीच जाल्यार ती कापोस्ताज त्या मनशाक वयर काडपाक आमकां वेंजीन जायतो आदार केल्लो आसा आनी हेच्या फुडेंय तो आमकां करतलो. आनी निमणें म्हणल्यार मेन म्हणल्यार पीस.
आज हुंयचे तूं बेनावली कॉन्स्टिट्युएन्सी हुंयच चोरीत जाल्यार हुंय तुका लोफडे जावंक ना, जावं एक्सटॉर्शनाचे, जावं चोरेचे, जावं फाईट कसलेंच जावंक ना आज पासून. आनी ते आमी गोड दवरतले आनी हे आमी बरे भाशेन दवरतले म्हणून एक खात्री घेता. इतलें सांगून तुका देव बरें करूं. देव बरी सांग तुमकां उलयता. हांव मारिया फेर्नांडीस सरपंच ऑफ ओली आनी कोऑर्डिनेटर ऑफ आम आदमी पार्टी. मोगाच्या भावानो भयणानो तुमी जाणा आसतली आमचे एमएलए बाब बेन्झी विएगसान आमच्या गांवांत ओल्ली जायतें काम केल्लें आसा. जशें परी ताणें शेतकाऱ्यांक गायड हुस्कून दिले, तशेंच आमचे इगोर्जेन लायट घाल्यो, रस्त्याचेय सुदारप केलें, डांबूर घातलो आनी जायते फावटी आमी ताच्या ऑफिसान गेल्यार आमच्या गरिबांक लागून फोन केल्यार पासून तो रोखडोच आमचो फोन उबारता आनी दुसऱ्यांक रोखडोच आदाराक पावता. आमी चड उपकारी आनी आमी असल्या मनशांक निवडून हाडूंक जाय. कित्याक आमचो फुडार, आमच्या भुरग्यांचो फुडार बरो जातलो जाल्यार आमी ही पार्टी मुखार व्हरोंक आमकां तुमची गरज. आनी आमी एक सदांच आम आदमी पार्टी बरोबर सदांच आसतली. देव बरें करूं. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक. आयज पासून हांव आमचे एमएलए बरोबर कित्याक आसा जाय. वाय डू आय सपोर्ट आवर एमएलए? I support him because he's really done wonderful works. साबार कामां केल्यात. आमचे कार्मोना गांवांत ग्राउंडाचे काम चलता, ते भायर इस्कॉलाचे काम चलता एंड आतां फुडें आमचे इगोर्जे पासून सोलर घालतले. त्या भायर हेल्थ केअरान जायते आनी जायते केलां. लायक आय चॅकअप्स, डिफरंट मिशीन्स. आतांच सांगतालो आनी एक न्यू मिशीन आयला म्हूण फॉर डायबेटिक्स हू कॅन चॅक वेदर देअर नर्व्स आर ब्लॉक्ड, eye nerves are blocked or something, any damage to the eye. So, ani te bhayr ECG katta, prostate checking, that is the blood tests are done. So, ye ek ordinary konna. This is, I appreciate him for this reason. Then another thing what I appreciate him for is, amche constituency differently abled children asa, tenka मान दिला तेणे. He has honored them. He has done various celebrations for them, which no other MLA has done ever since. So, whenever he gives us a call, आमी ताका support करपा ready आसता. We selflessly, सगळे आमचे volunteers आसा ते selflessly come and support him. We don't think that we have to spend this or spend that. We come selflessly. All our volunteers are the same. So, this is what I would like to tell you all about our MLA, Benzi Viegas. Deobari Sanj Audeta Sogyan. I am Kevin D'Souza from Serauli, representing the village of Serauli. First of all, आमी आमचे MLA आणि आम आदमी पार्टी व्हॉलंटियर्सांक देव बरें करूं म्हणपाक जाय फॉर एंटायर बेनावली कॉन्स्टिट्युएन्सी. आमी काम केलां तें आमी मॅनिफेस्टो चोवन केलें ना. आमी जें काम मॅनिफेस्टोचेर घातलेलें तेच भायर तेच्या चड डिलिव्हर केलां. आमकां असले MLA जावं आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन या स्टेटान असले MLA आनीक जाय. कित्याक तांकां उर्बा आसा काम करपाक लोकांक पासत. They have been flexible enough to stretch themselves, join progress, demand what is good for Goa. And this is what we emphasize, Goans and all Goans to fall or align with the party and support them. आता एक मुद्दो म्हाका सांगपाक जाय म्हणल्यार तो आमचे डिवायड पॉलिटिक्स. डिवायड
politics will come more than once. आमकां नावेली ट्रेलर मेळ्ळा where we have seen that more than 5 candidates were put in the fray and finally the 6th person came elected. हे आम्ही दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता ते पळयतली. इलेक्शन भोगले पावता म्हळ्यार एलिगेशन घालून आमकां जायते इन्स्टिगेट करतले आनी आमी गोंयकार चोतूर रावन करेक्ट कॅन्डिडेट करेक्ट पार्टीक वोट करून हाडपाक जाय आनी ताका लागून आमी सगळे एकठांय जावपाक जाय. हेका लागून आमी रिक्वेस्ट करता सगळे विलेजींनी सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीनी एकठांय जायात, एक मौन करात आनी बहुमतान आम आदमी पार्टीक वोट करात. ते भाव भयणांदो, जशें आतांच आमचे चारूय कॉर्डिनेटरांनी तुमचे मुखार दवरल्यात भाव वेंझीन कितें केलां तें सगळें तुमी आयकलां. आमी आतां हे फुडें ZP इलेक्शनां येवपाचीं आसात. जशें आमचे बाब कॅविनान सांगलां, म्हणजे नावेलीन कशे भाशेन वोट डिव्हिजन जावन दुसरोच कॅन्डिडेट येयलो आसा, तेच भाशेन हांव तुमच्या लागीं मागतां वोट डिवायड करिना जावंक, तुमची वोट दुसऱ्याक मारिना जावंक तुमच्या लागीं उपकार मागता. आमी आमचो बाब वेंझी तुमी सगळ्यांनी पळयलां, वाचलां असेंब्लीन तो कशे भाशेन तो वागाचे भाशेन झुजता तो आनी आखे गोंयचे मुद्दे जूंय गोंया वायट जाता त्याचे इश्यूआचेर तो असेंब्लीन ते आवाजान मोठ्या आवाजान तो घोणघोणायता. आनी असलोच मनीस जो असेंब्लीन आखे गोंयचे इश्यूज तो रेज करता, तसलोच मनीस आयज आमकां जायो. आनी हांव तुमचे लागीं मागतां असलेच मनीस आखे गोंयभर आमी हाडूंक, आमी निवडून काडूंक. आनी हे पार्टीन ही आम आदमी पार्टी आमकां जाय अशेंच आमी आमचे मनान घालून आनी बरे ते कॅन्डिडेट आमचे बाब वेंझीचे भाशेन तुमी निवडून दितले म्हूण हांव रावतां. आनी तशेंच आतां ZPचे इलेक्शन येवपाचें आसात, तेका लागून जायते भावांनी जायते मनीस कॅन्डिडेट ZPचे कॅन्डिडेटाक तिकेट सोदतात. तुम्ही जाणा एकूच तिकेट एक कॉन्स्टिट्युएन्सी दिवंक जाता आनी जायते हकदार आसा हे तिकेटीक. आनी ताका लागून थोडे जाण आमचे पार्टीचे पयस जाल्यात हे तिकेट मेळना म्हूण. पूण आमी हिंगा बसून आसात ते आनी आमचे बराबर सपोर्टर आसात ते सगळे आमचे बराबर आसात, आम आदमी पार्टीचे बराबर आसात. आनी आमी सगळे आमचे ZPक जो कोण आमी चूज करता ताका आमी जिखून हाडटले म्हूण तुमचे सांगातान. आनी तशेंच भावांदो, तुमी जाणात आयज गोंयांत 2 आमदार आम आदमीचे आसात, बाणावले आनी वेळी. जायते जाण काँग्रेसाचे कॅन्डिडेट काँग्रेसाचे उमेदवार निवडून काँग्रेसाचेर येयले आनी ते दुसरे पार्टीन गेले. तुमकां सांगची गरज ना कोण पार्टीन गेले ते. पूण आमचे हांव तुका एकूच खात्रीन सांगता की आमचे 2 कॅन्डिडेट आसात ते कितलोच तांकां ऑफर आसलो पूण ते आयज पासून आम आदमीचे बराबर आसात आनी हेजे फुडें ते आम आदमीचे बराबर रावतले. तेका लागून हांव तुमच्या लागीं मागतां अशेच भाशेन हे पार्टीचे बराबर रावतले आनी आमचे गोंय सांबाळटले म्हूण हांव जाणा. आनी तुमी ताका हेच भाशेन 2 केले ते फाल्यां 10 आनी गव्हर्नमेंट करपाक जाता ते भाशेन तुमी ताका निवडून दितले म्हूण हांव तुमचेर विश्वास धरून रावतां. देव बरें करूं.